बांधकाम करून परत आज सपोज आता तुझी सगळं रेबू काढलो परत पावसा वयली माती परत रेबू जातलो जाल्यार टायम बींग जे आसा आमकां एक टँकराची सुविधा आसा पयली तांकां हे करपा खातीर प्रोवायड करची आमकां पडटली. There was a sense of relief in Talsai village on Friday as government officials finally arrived to address the drinking water crisis that has been troubling residents for weeks. The visit came after Herald highlighted the villagers' plight, prompting Sanguem Deputy Collector Milindra Velip to personally inspect the situation. He was accompanied by officials from the Drinking Water Department, Health Department and the Joint Mamlatdar's office. During the visit, the team closely examined the 2 wells that villagers depend on for their daily water needs. What they found was concerning enough for the Deputy Collector to immediately advise residents against using the well water for drinking purposes. He also warned villagers not to provide the contaminated water to their livestock and other animals. आम्ही गावच्या लोकांची भेटी घेतल्यो तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आम्ही वचून पळयले. ह्या गावात प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आणि एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली एक बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी बांय दोनी बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोनी बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. एक जी आसा जशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बाय पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बाय आसा. सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जे आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा. ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा थोडे फार स्नेक आसा बेबे आमकां एक दिश्टी पडले त्या बाईक. सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमिंग जे आसा तें उदक जे आसा तें पिवू नाका आणि ॲट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरी हें करता पर्यंत वेळ लागता. सो आमी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयली जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले. सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचे आसा तें उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटलें. तरी आसतना आमी लोकांचो हांगचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगला एज एन वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा. त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगलां की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आणि त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्यायो की त्या बांयचें हें करून दिवचें. त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडू नाका म्हणून तांकां सांगलां की ते बांयचेर आसा ती एक नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवर म्हणून आमी तांकां सांगले कडेन आसा. तेणी ह्यो बांय चेक केल्यो. डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें की दोनी बांयचें जें उदक आसा हें खंय तरी पिवपाचें लायक ना आनी गोरवां सुद्दां दिवपाचें लायक ना कारण हितून कितें तरी डेंजरस आसा कारण सोरोप आसा बेबे आसा हे खंय तरी सगळें उदक जें दूशीत जाल्लें आसा त्या खातीर लोकांक हें उदक पिनाका. आमी हांगा आनेक टाकयेचें अरेंजमेंट करता आनी ती टाकी भरून दवरून हे लोकांक उदक पावयता अशें तेणी आश्वासन दिल्लें आसा. तशेंच गरज पडली जाल्यार तेंचो नंबर दिल्लो आसा ते नंबर ते टँकरीन उदक पावयतले अशें तेणी म्हणलेलें आसा. आनी आतां पळोवंक शकता म्हाजे फाटल्यान सगळे डिपार्टमेंटाचे जे लोक आसा ते हांगा सगळे जे रेकी आसा म्हणजे सगळे चेक करून पळयतात. सॅम्पलाय बी तेणी घेतलेले आसा आनी आमी गांवच्या लोकांकय विचारलें. गांवच्या लोकां भितर खंय तरी एक खूश व्यक्त जाल्ले आसा कारण इतले वर्सां तेणी त्रास काडले उदकाक लागून आनी आतां खंय तरी न्यूज जातकीर हे लोकांक खंय तरी हे प्रशासन आसा हे पळोवपाक येयले आनी खंय तरी आतां एक तेंचे भितर होप निर्माण जाल्लो आसा की आतां तांकां उदक हें जें आसा हें तेंच्या गांवा पर्यंत पावतलें आनी खंय तरी बरें उदक हे लोकांक पिवपाक मेळटलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.